झेडपी बायपोल्साच्या कॅम्पेनिंगाचो फायनली वातावरण कशें आसा कितें वातावरण सद्याक चोय कांय सांगपा जायना. आतां इंडियन एअरलायन्स ते आतां ऑल आवट वचपाक भायर सरला कितें. आनीक हांवें तर आयकलां ते भाशेन इवन आमचो MP उलयता सपोर्ट दिला. सो सपोर्ट दिला दॅट इज ओके रे. पूण अशें ते बी उलोवपाक लागले, अशें प्रेस दिवपाक लागले. हे ते इलेक्शन न्ही कितें ते MLA इलेक्शना भशेन चलता आतां हें झेडपी बायपोल MLA इलेक्शन कळटा. हय हांव म्हणटा हें अशें करून आमी लिडर आहाय ते कित्याक वतात. हांव पळय पयरूय सांगलो कितें रिइलेक्शन पंचायतीचें रिइलेक्शन ते सायडीक आसा पळय. आतां क्लियर कट्टा कितें पपूक सांगलें. पपू म्हणटा आपल्या बारा चाचेर नासलोलो, आज चाचेलूय दाखयता आनीक BJP ताका सपोर्ट करता तें दाखयता. ओके कित्याक म्हणजे फायनान्शियली सपोर्ट BJPचो आसतलो आनी दुसरो सपोर्ट सावियो आनी चाचेल म्हणून वरोनान तो क्लियर दाखय सांगला कितें. हांव म्हणटा हें कितें चलता. गांवचें इलेक्शन धाकटेशें 4 गांव ते 5 गांवच्या इलेक्शनाक इतलें व्हडलें कित्याक. म्हणजे आतां पंचायतीचें इलेक्शनूय पाटिलाय. पण आमी आमचें पळय कितें आसलें तें काबार करपाक शकता. आनी म्हाका असली चीज वस्तू म्हाका बिलकूल कोंताक येना. आतां म्हणजे हांव एलायन्साचे बरा आसलो. हांव काँग्रेसा मेंबर न्ही. हांव रिजायन जाल्लो असेंब्लीच्या इलेक्शना टायमार कितें बिलकूल चलोना म्हाका काँग्रेस चलता ते भाशेन कितें. एलायन्स करुया म्हणल्यार आमच्या फ्युचराक लागून आमी मुखार सरले. बट म्हाका दिसता हांवें तेंचे बरोबर रावन एक मिस्टेक केलो काय म्हणून वचनासतना रावल्लो जाल्यार हांव भुरग्यांच्या फ्युचराक रावन इंडिया एलायन्साच्या बरोबर आसलो. पूण आतां असले हितून इंडियन एलायन्साक पळय आहा इंडियन एलायन्स तेमी असले हितून पडपाचे न्ही. लिडरांनी स्पेशली लिडरांनी कितें. बरें काय तुजो सपोर्ट कोणाक. म्हजो सपोर्ट आतां एकूच उरला. कोण. पपूक ना म्हणला. पपूक ना कित्याक चाचेल आनीक ताचो चेडो चलयता आनीक BJPचे फायनान्स क्लियर कट्टा. तर हांवें पपूक पयलें सांगलें ते आसा जाल्यार हांव ना पपू सांग. तर पपूक हांवें पयलो पपून सांगलाय हांव लोकांक हें करता म्हणून सांगता म्हणून. हय लोकांक सांगता तो काय तूं आपल्या बरोबर आसा म्हणून. ओके सो आतां तुजो सपोर्ट कोणाक. आतां म्हणजे एकटेच उरला. कोण रोयला एकटेच उरला. सो तूं आतां तुजो सपोर्ट रोयला करता कितें. आयज लास्ट 5 म्हणल्यार कॅम्पेनिंग का जातलो. पूण वारें कशें आसा. वारेक हांव नाको पूण सद्याक चलता ते भाशेन लोक आपाचेरूय बेजार आसा कितें. आनी आपाचेर बेजार आनी काँग्रेस एलायन्साचेर बेजार आसा. ते लिडर कित्याक करता काय म्हण रिइलेक्शनाक लागून. आनीक पपूचेर बेजार आसा कितें तो BJPचे बराबर आसा आनी चाचेलाचे बराबर आसा. पण चाचेला बराबर आसलें म्हणजे कोंत्रापण कित्याक आमकां चलोना. म्हाका स्पेशली म्हाका चलोना. तुज्या आनी चाचेलाच्या कोंत्रापणा लागून. हय टोटली कित्याक तेमी कांय बरें करूंक ना. तो BJPचेर बरो रावन आतां लास्ट टायम MP इलेक्शनाकूय केलें तेणी. तर कशें रावपाचें कोणा बरा रावपाचें. काय तो एवरीबडी हॅज अ रायट टू सपोर्ट हूएवर दे वॉन्ट न्हू. येस तो ही इज नॉट अ पार्टी मेंबर एनीवेयर. कोण चर्चिल ना पार्टी मेंबर न्ही पूण करता न्ही तो BJP सपोर्ट करता न्ही. इनडायरेक्टली सपोर्टींग न्ही कितें फंड तांचो इनडायरेक्टली सपोर्ट कित्याक हे कित्याक हांवूय ताका पडोना. हांव लोकांक सांगूंक पावना कितें हुमक्याकूच धरून वोट घाल्यात म्हणून ताचे बरा डोर टू डोर हांव करिना कितें. पूण म्हजें खुशी सांगता लास्ट टायम हांवें वेन्सडे आसतना हांवें म्हणलें हांव आपाक सपोर्ट करिना वेन्सडेक सपोर्ट करता कितें. तांचे स्टेजीर आपयल्लो केजरीवालान हांवें सांगलें नो आय एम नॉट कमिंग. पूण ते वेन्सडेक सपोर्ट केलो. वेन्सडेक सपोर्ट सगळ्याकूच सांगून. पूण आयज करिना हांव कित्याक वायट चलता. तेन्ना म्हाका ऑप्शन आसलें वेन्सडे वॉज द बेस्ट तेन्ना. आतां वेन्सडेक बोलतेच वारें लागलें. सजमलो ते सगळे गोंयचे पळय कितें आसा ते पाड घालूंक शकता. आयज वॉरन रॉयलाक सपोर्ट करता.
तेणें सांगलां कितें हांव नको तेजें हें पळोवन येस कितें हांवूय ना म्हणून ना अशें म्हणूंक शकना तेजें न्ही न्ही तें कितें पूण चर्चिलाक आसा थिंगा हांव केन्नाच ना चर्चिल